दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. उपरांत ताणें जायतीं आसर्यां केल्लीं त्या शहरांक वचोन देवा थंय तीं पाटी परतूंक नात देखून तांकां तो बेस्टावंक लागलो. हां, कितली भिरांकूळ जातेली तुजी स्थिती ए कोरेझिना. हाय तुका ए बेत्साइदा. तुमचे मदें केल्लीं तीं आसर्यां तीर आनी सिदोन शहरांनी केल्लीं जाल्यार थंयचो लोक खंयच्या काळार गोनी वस्तूर न्हेसोन आनी आंगार गोबोर घालून आपली जिणी बदलतो. देखून हांव तुमकां सांगतां, जडतेच्या दिसा तीर आनी सिदोनाच्या लोकांक तुमचे प्रास चड काकुळट लाभतली. आनी तूं कफरनांव, आकाशाक चडतलें म्हूण चिंताय कितें? पाताळाक तूं शेवटतलें. कित्याक तुजें तें केल्यान तीं आसर्यां सोदोमांत केल्लीं जाल्यार आजुनी ते उबे आसते. देखून हांव तुमकां सांगतां, जडतेच्या दिसा सोदोमाच्या गांवाक तुजे वन चड काकुळट लाभतली. एक व्यक्ती पेल्याक इनाम दिवंक आशेता, पूण आनी एक व्यक्ती तें स्विकार करूंक नेगारता तर कोणाक नश्ट जाता? ते स्विकार करूंक नेगारच्याक. जेजून कोरेझिना, बेत्साइदा आनी कफरनांव गांवांनी जायतीं आसर्यां केलीं आनी तांणी वायट वाटेक पाट करून देवा नाशेवच्या सारके वाटेक पाटी येजे म्हूण जायते प्रयत्न केले. पूण त्या शहराच्या लोकांनी हाका गण्य करिनासतना आपल्याच वायटांत रावोंक निचेव केलो. देखून जेजू ह्या शहरा विरोध शिंडलो. देव काकुळदार आनी बोगसूंक सदांच तयार. हांवें सारके वाटेक परतूंक ताणें सोम्याद्वारी दिवचो अवकाश हांव विबाडतांगी. दोळे आसोनी कुर्डो वा कान आसोनी हांव केप्पो जालांगी. आयच्या वचपांत देव आमची काळजां मोवाळ धैर्यादीक पाटी परतवण्याच्या चिंतपांनी भरलेलीं आसा जें म्हूण सांगता. आहाज जुदाचो राय आडळते चलयतलो तेन्ना दुस्मानांनी सांगाता मेळोन जेरुसलेमाचेर आक्रमण करचें तें रायाक आनी लोकांक जिरोवंक कश्ट जाल्लें. तांची स्थिती गिळूंक जायनातले उंडये भाशेन जाल्ली. तोवळ देव इजाया मुखांत्र तांकां बुजयता आनी शहराक राखचे विशयांत उलोवन एकाद्या वेळा भावार्थांत तीं तीर रावनांत तर तीं तीर उरचिनांत म्हणली चेतावणी दिता. जेजून इतलीं आसर्यां केल्यारी देवा थंय पाटी परतनांतल्या बेत्साइदा आनी कोरेझीन शहरांक धिक्कारता आनी हिंस बरीं कामां सोदोमांत केल्लीं तर आजुनी तें उबें आसतें म्हणून आपलो शीन उसारता. सांत फेड्रिक हॉलंडच्या उत्रेक्टच्या पवित्र सभेच्या याजकां मदें भक्तींत आनी पवित्रायेच्या शिकपांत सांत फेड्रिक तरणाटपणारस तरबेत जालो. ताका याजकी दिक्षा लाभतास बिस्प रिक फ्रायडान ताका क्रिस्तांव धर्माक कन्वर्टर जाल्ल्यांक शिकोवन दिवच्याक नेमलो. सुमार 825व्या वर्सा उत्रेक्ट पवित्र सभेंत रिक फ्रायडाचो तो उत्तराधिकारी जालो. बिस्प जाल्लोच दियेसदीच्या सगळ्यान मांडावळ घालूंक ताणें धरली. अणभवार्थपण फुलोवनूच आसच्या उत्तरांत हें अणभवार्थपण काडून उडोवच्याक सांत ओडॉल्फ आनी उर्बेस्त हेरांक ताणें धाडलें.
संप्रदायांत सांगच्या प्रकार फेड्रिक रायांचे पूत लुईस आनी डेबोरेनेर तशेंच तांचो बापोय आनी बापायची दुसरी बायल हांचे मदल्या तर्कारांत मोदें पडलो. रानयेक माया मोगान सारके वाटेक हाडूंक ताणें प्रयत्न केलें तरी तो रानयेच्या रागाक बली जालो. वाल्सेरेनेचो लोक भोव कठीण आनी वांजेलाक कांटोळसो जावन आसलो. असल्या लोकांक वांजेल परगट करूंक आनी शिकोवन दिवंक ताणें जबाबदारी वयसून घेतली. संप्रदायाचे सांगणे प्रकार 838 जुलय 18 ताणें मीस भेटोवन तो अर्घ दिता आसतना दोगां कुणीगारांनी ताका सुरी घालून लगाड काडलो. किर्तनगाराच्या उतरांनी जिवंताच्या गांवांत सोम्याक हांव होगळाप दितलो म्हूण सांगून ताणें प्राण सोडलो. दिव्यवाणी